Minister Sudhin Davlekar visited the farm of Sadanand Parsekar, where he planted a sapling and reviewed ongoing business activities. He appreciated Parsekar's efforts and praised the farm's development and entrepreneurial spirit. मोल्याच्या ग्रामदेवाक विनम्र वंदन करता आणि आज म्हाका खूप आनंद जाता. पार्सेकर फूड्स आणि बागायती आणि फार्म हाऊस अशा 3 गोष्टी मनात घेऊन आज आम्ही सगळे हांगा जमिल्ले आसा. सगळ्या गोवा विद्याप्रसारक मंडळाच्या सगळ्या स्कुलांनी हेडमास्टर म्हणून गेल्ली कित्येक वर्सां काम करून रिटायर जाल्ले बाब रामराव कुंकळकार. तो 25 आशिल्ले बालोडेचे. हर मानेस त्यांचे पूत आमचो मडकयचो सरपंच बाब विशांत नायक, आमचे सगळे जमिल्ले इतर सगळे कार्यकर्ते. खूप आनंद जालो कारण जे फिल्डात आम्ही ल्हानपणापासून काम केलां आणि ते पळोवपा खातीर आमी आयले आणि आमच्या हातांतल्यान एक घडूय मारून घेतलो. त्याची सुरवात जाली म्हणजे जी केळी तांणी वर्सभर पयलीं घातिल्ल्यो त्यो केळी आज लागल्यो आणि त्याचे उत्पन्न चालू जालें. आणि तेच खरें प्रमोशन आसा अशें म्हाका दिसता. यंग जनरेशनाक हें प्रमोशन जे केलां तांणी आनी सबंद जी जमीन आसा ती वेगळे तरेन विकास करून हातून टोटल फार्म तयार करपाची मनोदय तांणी दवरलेलो आसा. आनी उदात्त उदाहरण आज यंग जनरेशन आसा कारण यंग जनरेशन जो आसा तो आज नोकरी आनी ती बी सरकारी नोकरी सोदता. आनी खुद्द सदानंद पार्सेकारान आपूण हेड क्लार्क म्हणून आसतना रिजिग्नेशन दिवन हें सगळें चालू केलें.